जनाव हंड्रेड इज लॉस रत्कल हांव निर्मिल्ले निर्मण ह्या पिंतुराचो निर्मापक जावन आसा. हाच्या पयलीं हांवें नसिबाचो खेळ म्हणून पिंतूर आसा केल्लें. हाका तुमी तुमचो बरोसो सहकार म्हाका दिला. तिची उमेद घेवन हांवें दुसरें पिंतूर तयार केलां आनी हाका तोच सहकार म्हाका मेळटलो म्हणलो भरोसो आसा. आनी हे पिंतूर ह्याच ऑगस्टाच्या 23 तारखेर शुक्रारा सांजेर थावन भरतमाल ह्या थिएटरांत हांगासर मंगळूरांत प्रदर्शीत जातलें. तुमी सर्वांनी कुटुंबांक आतां येवन हें पिंतूर पळयचें म्हणलें म्हजी विनंती जावन आसा. तुमकां समजता देव बरें करूं.